ह्यो मूर्ती आमी ह्या देवीची मूर्ती आनी बाकीची इतर मूर्ती ज्यो आसात त्यो कारकल हांगच्यान करून हाडल्यो आनी ताजे नंतर 1913 ताची स्थापना जाली. 2013 स्थापना जाली. ताजे नंतर आज हो 11वो स्थापना दिन म्हळ्यार आमी ताजो वर्धापन दिन साजरो करतात आनी आज सगळे गोंयच्यान समस्त गोंयच्यान भक्त आयल्यात. सांगपाची गजाल म्हणल्यार म्हाका दिसता हें एकमेव देवूळ आसतलें जे गोंयकारांनी गोमंतकी भक्तांनी भायर आपल्या राज्याच्या भायर येवन सीमा पार करून ह्या देवळाची हांगा स्थापना केल्या. खरेंच आनीक ही देवळाचे हें जें आसा अस्तित्व हांगा कशें मेळ्ळें हो एक मोठो प्रश्न सगळ्या गोंयकारांक आशिल्लो. तो आमचे बोरी गांवचे धन्वंतरी वैद्य डॉक्टर गोपीनाथ सावकार जांकां गुणेबाब म्हणून वळखताले ताका दृश्टांत जालो आनी हांगा चल म्हणून सांगलें आनी तातूंतल्यान ते आमी फुडें हळू हळू करून तेजी स्थापना करपाची तांची तयारी आशिल्ली. पूण कांय कारणास्तवाक लागून ते फुडें पावलें ना. पूण 1913 आमी सगळे गोमंतकी भक्त आसात, बोरकार कुटुंब आसा, बाकीचे इतर भक्त आसात, त्यांच्या सहकार्यान ह्या देवळाची उभारणी जाल्ली आसा. आनीक मोठ्या संख्येन लोक गोंयच्यान हांगा मोठ्या संख्येन हांगा वर्धापनाक उपस्थित रावतात. हांगा मुख्य कार्यक्रम म्हणल्यार दर नवमी उत्सव जो आसा तेन्ना पालखी महाप्रसाद आसता आनी अश्यो वर्साक 24 नमी. पयलीं जेन्ना आमी सुरू केल्यो तेन्ना नमी आमकां कोणाक सांगचें पडटालें. पूण गेली 2-3 वर्सां जाल्यार देवीचे कृपेन आतां नमी 24 नमी बूक जाले. आतां फुडल्या वर्साच्यो सुद्दां अर्दी बूक जाल्या. पयलीं आमी नमी खर्चान दिताले तूं कर रे म्हणून. आतां ह्या वर्साच्यो 24 बूक जाल्यात आनी ताची फुडली सुद्दां 500 लोकांनी सांगून दवरल्या म्हाका जाय म्हणून. सो अशी परिस्थिती आसा. हांगा जागृत देवस्थान आसा. जाणी संकल्प केला तो पावन जाता अशें आमकां दिसता आनी आमकां पळयल्लें आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागतां की तांणी हाजे फुडलो कार्यक्रम जो आसा तो बरे भशेन संपन्न करून घेवचो. सगळ्यांनी वेवस्थीतपणान रांगेंत वचून ओटी भरपाची, दर्शन घेवचें, महाप्रसाद घेवचो आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. के